Shubham Kumar Pant has raised a strong complaint over the dangerously damaged roads in Kankona, urging punishment for the responsible contractor. Locals echoed his concern, accusing the government of neglecting basic infrastructure despite revenue collection, and warned that action only comes after tragedy strikes. हालींच आमी एक असेंब्ली क्वेश्चन रेज केल्लो पयलो खरें बरो म्हळ्यार अत्यंत म्हळ्यार गरजेचो एक क्वेश्चन आहलो आनी गोंयकाराक तुगेली तेजी जाणीव जावपाक जाय आसली की जेन्ना आमी एक फायन मारून आतां तुमी पळयता आसतले रातचे म्हळ्यार पुलीस आसता फायन मारता जे फायन मारून मारून तुगेलो 24 करोड कितें तरी म्हळ्यार आमच्या सरकारा तिजोरीन पयसो गेलो समज तो पयसो 24 करोड येयलो जाल्यार आमी इन रिटर्न कितें दिलें जे पाडे रस्ते सायन बोर्ड सारके ना प्रॉपर इंजिनियरींग ना कर्व्स आहा त्या हेज कारणा खातीर तुगेलो प्रत्येक दिसाक तुगेलो कितलोसो गोंयकार आमगेलो मरतात जाल्यार तेजेर कोणी लक्ष घालचें तांकां कोणी तुगेलो बॅड इंजिनियरींगा खातीर तांकां कोणी पनिशमेंट दिवचें हांव म्हणटा तांकांय बीन तुगेलो तितलोच पनीश जावपाक जाय तेंचोय पगार कट करपाक जाय और तांकां तुगेलो घर बसोवपाक सस्पेंड करूंक जाय कित्याक त्या एक लोकां खातीर प्रॉपर इंजिनियरींग ना म्हणटा तुगेलो लोक आमगेलो दिसान दीस तुगेलो मरतात जाल्यार ह्या हेतूंतल्यान तुगेलो एक जाणीव येवं दी समज म्हणजे तुगेलो एक हेल्मेट घालना तुगेलो घालना बाकी तुगेलो ग्लासीस सारकी ना प्रॉपर ना ऑब्जेक्ट म्हणजे मारपाक मारा तितून आमी कोणूच तुगेलो ऑब्जेक्ट करना पूण समज तें करता जाल्यार आमकांय बीन तुगेलो गोंयकाराक न्याय मेळपाक बरे रस्ते मेळपाक जाय तेजेर तुमी विचार करा. आतां तुमी म्हणलें की फायनींतल्यान 24 कोटी रुपया आयल्या म्हण पूण सरकाराक रोड सारको कन्न जाल्यार फायदो आसा तर कित्याक काय म्हणटा तुमी जेन्ना एक्सिडेंट जाता तेन्ना पंचनामा म्हण करतात तेन्ना गव्हर्मेंटाक एक पंचनामे 800 रुपया मेळटात त्यानंतर ती गाडी मारली गाडी रिपेरिंगाक गेली की GST लागता तातूंतल्यान गव्हर्मेंटाक इन्कम त्यानंतर कोणाले हातपाय मोडले आनी कितें जालें तांकां हॉस्पिटलांत एडमीट करतात तेन्ना GST आनी बाकीची बील येतात तातूंतल्यान गव्हर्मेंटाक इन्कम म्हणल्यार मेल्यारय पयशे जाल्यारय पयशे आनीक तालावांतल्यान पयशे आनी एक्सिडेंटांतल्यान पयशे हातूंत गव्हर्मेंट प्रॉफिटान उरता आनीक पब्लीक जी आसा ती संकटान उरता हाचे बद्दल तुमकां कितें दिसता? एक बारीक मनशाचो जीव या व्हडल्या मनशाचो जीव सगळ्यांचो एकच हितून म्हाका दिसता तुगेलो क्लासिफाय करची न्हू कित्याक एक एकटो तुगेलो कोण समज ह्या हितून समज एक मिनिस्टराचो काय MLAs कोण चेडो भुरगो पडोवन मेल्लो जाल्यार तेन्ना तुगेले हे सरकार फुल्ल जागा जाता तेन्ना टोटल रस्ते सारके करतले पूण हे बारीक लोकांचो गरीब लोक तुगेलो दिसान दीस तांकांय बी आवय बापूय कशें करून व्हड करता तेजेर तुमी गव्हर्मेंटान विचार करपाक जाय आनी जिवा परस तुगे जिवाच्याक व्हडलें कांय न्हू हे तुगेलो एक तुगेलो मनीस जो तुगेलो रस्त्याचेर मरता तो तुमकां श्राप कितलो दिता आसतलो ताका लागून तुमी आनी लोकांचे श्राप घेयनाका आतां बरें काम करा कितें तरी रस्तो बरो करून दिया आनी लोकांक बरी सर्वीस दिवन तुगेलो स्मूथ ट्रॅवल जावं दी आमकां गोंयकाराक चड करून कित्याक तुगेलो एवरी डे आमकां न्यूजाचेर पळोवपाक मेळटा कोण तरी सकाळ फुडें उठलो रातची एक्सिडंट जालो सकाळ फुडें एक्सिडंट जालो एकटो भुरगो मेलो पूण 2 जाण भुरगीं मेले तुगेल्या रोडाचेर हांव म्हणटा रोडाची सेफ्टी मस्ट आहा लोकांनी प्रॉपर हेल्मेट घालपाक जाय तुगेलो ओवर स्पीड चलोवपाक जायना ती बरोबर पूण रस्त्या फोंडाक लागून तुगेले कितले लोक मरतात आनी तेतून आतां तुगे न्यूजा हायलायट जाता रस्त्या फोंड सारकी ना म्हण रस्तो तुगेलो प्रॉपर अलायनमेंट सारको ना म्हण एवरी डे ताका लागून मरता तुगेलो हिंगा आतां पळोवपाक गेल्यार प्रॉपर सायन बोर्ड्स ना कितल्या कडेन सायन बोर्ड्स ना ताका लागून तुमी कितें करता ती बीन तुगेले पयलीं सारकी करची